मुद्दो आसा तो म्हणल्यार ग्रहलक्ष्मी जी स्कीम आमच्या तृणमूल काँग्रेस पक्षान जी सुरू केली गोंयभर दिवपाक एक प्रत्येक घरांतल्या एक जी प्रमुख महिला आसा तिच्या पर्यंत 5,000 दिवपाची जी स्कीम आमच्या पक्षान सुरू केल्ली आसा त्या स्किमीक भरपूर प्रतिसाद प्रत्येक महिला कडल्यान मेळटा आनी आमी आमच्या मतदारसंघान आज पर्यंत ह्या 10 ते 15 दिसां पर्यंत जवळजवळ 5,000 फॅमिलीज कवर केल्ल्यो आसा आमच्या संपूर्ण मतदारसंघान आमच्यो 7 पंचायती तातूंतल्यो जवळजवळ 8 ते 8.5 हजार फॅमिलीज ह्या आमच्या मतदारसंघान आसा तातूंतल्यो 5,000 वयर आमी ह्या स्किमी अंतर्गत प्रत्येक महिलेक रजिस्टर केल्ले आसा आनी जो प्रतिसाद आमकां मेळटा जे आमकां प्रत्येक महिले कडल्यान ज्या ज्या वाठारांत आमी ही स्कीम रजिस्टर करपाक वयता त्या वाठारांत प्रत्येक एक मोठ्या आनंदान एक मोठ्या उमेदीन प्रत्येक महिला रजिस्टर करपाक ह्या स्किमी अंतर्गत फुडें वयता आमी आमच्यो 7 पंचायतींतल्यो जवळजवळ दिवाळे आमकां बऱ्या पैकी प्रतिसाद आमकां मेळपाक लागलो आमी 2 ते 3 दीस 4 दीस जाले आमी दिवाळे सुरू केल्ले आसा ओल्ड गोवा म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट जाल्लें आसा खुल्ले जवळजवळ 80% कंप्लीट जाल्लें आसा करमळी आतां सुरवात केल्ली आसा 4 दीस पयलीं कुमारजुंव्या बऱ्या पैकी प्रतिसाद आसा आनी सांतिस्त्यो म्हणजे संपूर्ण वाठारांतल्यो ज्यो महिला आसा तांकां खंय तरी दिसता की आमचो पक्ष तांच्या बाबतीन खंय तरी एक खंबीरपणे विचार करता एक सिरियसली विचार करता कारण घरांतली एक महिलेक 5,000 मेळ्ळ्या नंतर खरो जर विकास जावंक शकता तर घर प्रत्येक महिलेक घरांतल्या तांच्या हातीन पयशे येवप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसता आनी त्या खातीर ज्या वेळार घरांत एके महिले कडेन पयशे वयता घरांतली एक महिला जी खास करून संवसार आपलो पळयता सगळे प्रत्येक गोश्टींचो बारीक मोठो विचार करून संवसार आपलो आपल्या कुटुंबाचो कशा बऱ्या पद्दतीन चलतलो हें जर विचार करता तर ती महिला करता आनी त्या खातीर आमच्या पक्षान जी खरें म्हणशिल्ल्या वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा आमी आमची जी लिडर आसा आमची टीएमसीची सुप्रिमो आनी वेस्ट बेंगालची चीफ मिनिस्टर ममता दिदी बॅनर्जी ही सदीच तिचो ध्येय आसा की वुमन एम्पावरमेंट म्हणजे प्रत्येक घरांतल्या बायलेक फुडें काडप हें तिचें खंय तरी एक स्वप्न आसा आनी त्या संदर्भान त्या परिस्थितीन हो जो विचार तिणें करून ही स्कीम आमच्या गोंया पर्यंत हाडली आनी तिका बऱ्या पैकी प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो आसा.